दोतोर कुलासोक देव बरें करूं म्हणटा. डिस्पायट हीज बिजी शेड्यूल ताजे पेशंट आयिल्ले आसा थंय एंड ऑल्सो हीज चॅलेंजीस इन हेल्थ ही एक्सेप्टेड हें इन्विटेशन कित्याक देर इज नो अदर बेटर पर्सन इन गोवा म्हळ्यार लास्ट वर्ड वेन इट कम्स टू हेल्थ रिलेटेड टू कार्डियॅक. सो हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव आमच्या MLA देव बरें करूं म्हणटा. कितले ताजे अपॉयंटमेंट आशिल्ले मिटिंगी आशिल्ल्यो बट तो आयलो हांगा मिस्टर MK शेख सिनियर वायस प्रेसिडेंट. लास्ट मिनीट वी कॉल्ड हिम एंड सगळे जे आयले हांगा एंड दीस इनिशिएटीव वॉट वी हॅव टेकन जेन्ना जस्ट ओवर 1 year बॅक जेन्ना आमच्या बाब सावियो कुतिनोन सांगले द जेंटलमॅन हू शिरीश काणे बाबाक एक्सिडेंट जालो आनी ताका हॉस्पिटलान व्हरता म्हणून देर वॉज अ डिले आनी तो थंय सोंपलो. सो वी सेड दीस शूड नॉट हॅपन वीथ अदर पीपल आनी थंयसान आमचें प्लॅनिंग स्टार्ट जालें. जशें दोतोरान सांगलां गोल्डन आवर. दॅट गोल्डन आवर इज व्हेरी क्रिटिकल. त्या टायमा भितर पेशंटाक सेव करपाक जाय. So it took us time because some equipment had to come from a foreign country. So import problems ashille कितें आसले but everything has come. And I also thank all the government officials, especially collectorate officers, आमचे collector under initiative घेवन आणि also our the medical fraternity, the medical staff of South Goa district हे तांचे बरोबर बसले आमी. तांचे कडेन डिस्कस केले की आमी हें करूंक सोदता तुमकां कसलें जाय. वॉट आर दोज इमर्जन्सीज दॅट आर हॅपनिंग ज्या खातीर पेशंट वाटेकूच सोंपता. कशें सेव करपाचें ताका. दॅट गोल्डन आवर तशें दोतोरान सांगलां विदीन गोल्डन आवर वी कॅन रिवायव द पेशंट ऑन मुवींग एम्बुलन्स ऑफ मुवींग व्हील्स सस्टेन हिम स्टेबलायज हिम टील ही इज इन सेफ हँड्स. सो हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा की आयज आयल्यात म्हण आनी वी वील ट्राय एटलिस्ट एड्युकेशनार आमी हें घाल्लो फोकस हेल्थाचेरूय घालतले. पण ही दोन वस्तू तर लोकां कडेन आसा जाल्यार हेल्थ आनी एड्युकेशन जाल्यार आमची स्टेटूच गोंय न्ही आमचें भारतूय वील बी हेल्दी इंडिया. फर्स्ट टायम हें केलां तुमी पळय तशें रेड क्रॉसा कडेन आसा आनी कितें थोड्या कडेन आसा बट वी सेड साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक हें दिवपाक जाय सो दॅट दे कवर साऊथ ऑफ गोवा आमी फोकस घालया आनी आमचे कडेन कितें जाता तें करया टू इम्प्रूव एंड सेव द लायव्स ऑफ पीपल. कॅप्टन कितले येवपाच्यो आसात आनी एम्बुलन्स तर आमी आनी एक हाडल्या कित्याक ही आतां ह्या भागान आसतली टू कवर एज मेनी कॉन्स्टिट्युएन्सीज ह्या सायडीन लोकांक आनी दुसरी आमी मोर्मुगांव सायडीक दिवपाचें आसा सो दॅट मोर्मुगांव त्या सायडीक चड पयस पडटा. दो इट इज सेंट्रली लोकेटेड बिटवीन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आणि GMC. सो ते भाग आमी 5-6 कॉन्स्टिट्युएन्सी ते तर कवर केले जाल्यार 24/7 आमी कशे लोकांक रातचे पासून ही सेवा दिवंक शकता. ही गाडी हांगाच आसतली काय आनी ही हांगा आसतली ऑपरेटेड बाय 108 बिकॉज 108 ऑलवेज मेन्स इट 24/7. मेंटेनन्स कोण पळयतलो हेजे ते गव्हर्मेंट पळयतले DHS पळयतले डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्वीस. सो हें करच्या पयलीं तांणी रिटर्न दिला द दे वील मेंटेन. ड्रायव्हराचो आमी स्पेशल सँक्शन घेतला. हें सगळें सँक्शन घेवनूच आमी केस फुडें अशें न्ही की आमी घेतलें कितें आनी दिलें ना. वी सॉ द एंटायर थिंग जेन्ना इक्विपमेंट आयलो ड्रायव्हर सँक्शन मेंटेनन्स सँक्शन हें सगळें घेवनूच आमी फुडें गेले. कॅप्टन वॉट इज द कॉस्ट ऑफ दीस एम्बुलन्स? आमकां सद्याक कॉस्ट खबर ना बिकॉज वी डोंट गेट इन टू टेंडरींग. वी गीव अ रिक्वायरमेंट टू द कलेक्टर. द कलेक्टर डज इट थ्रू जॅम पोर्टलाच्यान. ओन्ली थिंग इन आमी रिक्वायरमेंट दिल्लो की ही एम्बुलन्स येता पळय दीस शूड बी द रिक्वायरमेंट. इट शूड बी कार्डियॅक युनिट मुवींग ऑन व्हील्स. दॅट गोल्डन आवर वॉज द फोकस. एक वर कशें आमी क्रिटिकल आवर वेर वी कॅन सेव पेशंट तो आमी रिक्वायरमेंट दिल्लो आनी कलेक्टरान आपणाची टीम घेवन हांगा मिस्टर रमेश गांवकरूय आसा हांगा. दे हॅव ऑल टेकन दीस इंट्रस्ट एंड टेकन इट. सो जवळ जवळ म्हाका दिसता इट इज समवेअर बिटवीन 40 to 50 कितें लॅक्सांची आयल्या पर एम्बुलन्स फॉर द एम्बुलन्स. हय
We will come to know from collector's office what is the actual cost. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान अजूनही थोडे एक्सपर्ट मेडिकल Specialized staff equipped for this ambulance, and what are the kind of ailments as compared to a regular ambulance that it can handle? No, this is specifically for patients having cardiac arrest. That's why we are speaking of the golden hour, that 1 hour which is very critical to save the patient. कॅप्टन तुमी म्हणटा गोल्डन अवर म्हणटा पूण जे ॲम्ब्युलन्सीचे ड्रायव्हर उरता पळय तांकां रस्त्यार खबर नासता जे लोकल आसता तांकां ते अपॉइंट करपाक आसता कित्याक ते पावना टायमाचे These मदीं are monitored through GPS. So ड्रायव्हरांक रूट दिल्लो आसता, शॉर्टेस्ट रूट टू गो टू द हॉस्पिटल. आणि एक कमिटमेंट दिल्लो की आपूण निवडून येतकीच पुराय साऊथ गोवा ह्या लोकां पासत आपूण काम करतले. आनी आय थिंक गेल्ले 1.5 वर्स आमी पळयत जाल्यार अंडर MP लेड खुबशे ताणें प्रोग्राम्स केले. ताणें म्हाका दिसता केपेंच्या मतदारसंघान बस दिल्या, काणकोण दिल्या, जे 2 व्हिलर्स पीपल हू आर हँडिकॅप तांकां सुद्दां 3 व्हिलर्स ताणें प्रोवायड केल्ल्यो आसा. आनी आज एक साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक एक कार्डियक एम्ब्युलन्स ताणें MP लेडा अंडर डोनेट केल्ली आसा. म्हाका दिसता कार्डियक एम्ब्युलन्स ही अत्यंत गरजेची इक्विपमेंट फॉर दीस हॉस्पिटल, बिकॉज आय रन अ कार्डियक एम्ब्युलन्स विच इज ऑल्सो कॉल्ड द एडवान्स लायफ सपोर्ट. आनी ताचें इम्पॉर्टन्स, ताचें म्हत्व कितें हें आय नो इट व्हेरी वेल. पीपल फ्रॉम कुर्चोरे, सांगे, केपें ह्या वाठारांतले लोक त्या एम्ब्युलन्सीचो कसो वापर जावन लोकांचो जीव वाचपाक शकता हें म्हाका दिसता की एडवान्स लायफ सपोर्ट लोकांक दिता. हांव तांचे धन्यवाद करता की तांणी आज आपल्या MP लेडा अंडर एक साऊथ गोवा कार्डियक एम्ब्युलन्स एक हांगा आनी दुसरी आय थिंक चिकाले सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाकूय तांणी एक हाडिल्ली आसा. सो अशेंच मागता देवा कडेन की आमचे खासदार हे लोकां पासत अशेंच सेवा करत रावचे आनी जाता तितलो लाभ ते लोकांक दियत रावचे. देव बरो दीस आवडटा. आमचे हांगा जे आहले साऊथ गोवाचे मेंबर ऑफ पार्लमेंट कॅप्टन विराटो, डॉक्टर कुलास, पार्टीचे सगळे काँग्रेसाचे वायस प्रेसिडेंट बागशे, काँग्रेसाचे सगळे मेंबर्स, प्रेस भाव मोगाळ भावंदो आनी भयणांदो, आज म्हाका दिसता आमच्या साऊथ गोवा लोकांक आनी एक खुशालची खबर, कित्याक दीस वॉज नीड ऑफ द आवर. कार्डियक जे एम्ब्युलन्स आतां दोतोरान सांगलें तशें गोल्डन आवर विच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट वेन अ पर्सन गेट्स अ कार्डियक एक हें येता. सो तेन्ना म्हाका दिसता दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. इनफॅक्ट मेनी प्लेसीस आय एम नॉट सेईंग दॅट इट वॉज नॉट देर, बट इट्स अ आर्ट सारकी एक टॉप लेटस्ट स्टेट ऑफ आर्ट आमगेले कॅप्टनान ही हाडल्या. आनीक जेन्ना आमगेलो MP कॅप्टन विराटो आमी चिंतिल्लें जेन्ना MPक बसोवपाक, वी हॅड दॅट ऑल दीस इंटेंशन हाल्या एक जो आमगेलो मेंबर ऑफ पार्लमेंट जाता एक साऊथ गोवा पासून कितें तरी बरो करतलो. लॉट ऑफ थिंग्स हॅव बीन डन लास्ट ऑलमोस्ट 2 years. आनीक म्हाका दिस इज ऑल्सो आनी एक बरी इनिशिएटीव कॅप्टनाली. सो वी थँक कॅप्टन आमचे लोकांचें जे हेल्था बद्दल तुवें चोयलें चिंतलें. आनीक नॉट ओन्ली हियर साऊथ गोवा, वन इज इन चिकाले ऑल्सो. देर आर 2 ambulances फ्रॉम नॉट मिस्टेकन. सो वी थँक यू कॅप्टन. आनी अशेंच लोकां पासत नॉट ओन्ली साऊथ गोवा गोंयच्याय पासत तूं बरो इनिशिएटीव घेतलो. लोकां पासत बरो करून पयशे मोडलो. पयशे जे येताय सगळे येता, आमदारांकूय येताय, मेंबर ऑफ पार्लमेंटाकूय येताय, बट कशें लोकां पासत, लोकां उदारगती पासत, लोकां फायद्या पासत उजार करपाचें वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो आय थँक कॅप्टन कीप ऑन द गूड वर्क. आमी सदां तुजे बरोबर आसतले, लोकां पासत काम केलें म्हणून देव बरें करूं. To be here despite my health limitations, to cut the ribbon at the launch of this ambulance. Today everyone's talking of golden hour, not only because gold is expensive, but because everyone has realized that after the heart attack you need prompt attention within 1 hour, otherwise you are going to die or you are going to left with the heart full of scar. It's very sad to learn. That's why this initiative, you could have spent your money for different things as being done today, but you have decided to buy an ambulance to give first aid to these people who suffer from heart attack. So I applaud this initiative. I thank you all very much for having invited me. I come with a lot of happiness and pleasure
I thank every one of you for giving thankful to this noble initiative. Thank you very much. वच वाटेर सपोज तुका कितें जालें ड्युरींग दॅट गोल्डन आवर जाल्यार कांयच फरक पडना. सो त्या टायमार कार्डियक केअर एम्बुलन्स सपोज आसा जाल्यार थंयच्या थंय ताका इमिजिएटली ट्रिटमेंट दिवपाक शकता आनी तो सर्वायव जावपाक शकता. सो त्या खातीर ताणें आमकां कार्डियक एम्बुलन्स प्रॉमीस केलो आनी तो आज फुलफील केल्लो आहा. सो ताका आमी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा की मडगांवकारां वतीन सावथ गोवा वतीन सगळ्या लोकां वतीन आमी ताका चडांत चड थँक्यू म्हणपाक सोदतात.